नमस्कार. काल एका कजनाक मेळ्ळो. कजनान सहज म्हटलें म्हाका, की "कौशल तुवें विविध विशयांचेर पॉडकास्ट घेतलेले आहा, विविध लोकां कडेन घेतलेले आहा. ह्या दिवाळीक कितें तरी वेगळें जावं न्ही." सो हांवें म्हटलें, "कितें करपाक शकता आमी वेगळें?" तिणें एक बरेंशें म्हाका कॉन्सेप्ट दिलो आनी कॉन्सेप्ट हांव तुमच्या मुखार शेअर करपाक सोदतां. जेणे करून ही आयडिया प्रत्येक गोंयकारा कडेन पावनी, प्रत्येक गोंयकारांक ही मॅसेज गावनी. कॉन्सेप्ट असोच आसा, की राधा कृष्णाच्या रुपान तुमी येवपाक जाय. क्रायटेरिया अशी आसा, की 15 वर्सां सकयल कोण जो आसा, मेल, फिमेल, भुरगो कोणूय आसल्यार चलता. ती 15 वर्सां सकयल आसपाक जाय आनी दुसरो जो पेअर आसा, तो 15 वर्सां वयर आसपाक जाय. तुमी येवन तुमची बिझनसा बद्दल, अभ्यासा बद्दल, तुमच्या एज्युकेशना बद्दल जी कितें स्टोरी आहा ती सांगपाक शकता. हो पेअर फक्त भाव भयणाचोच असो न्हू, आवय चेड्याचो, भयण भावाचो, कजन्सांचो अशें कोणाचोय पेअर आसपाक शकता. फ्रेंड्सूय आसपाक शकता, एक धाकटी, एक व्हडली, पण एक 15 वर्सां सकयल आनी एक 15 वर्सां वयर आसपाक जाय. ह्या पॉडकास्टाचो उद्देश इतलोच आसा, की जें तुमी कन्वर्सेशन करतले आमच्या वांगडा, तेन्ना त्या कन्वर्सेशनान एक 5 मिनटाचें कन्वर्सेशन राधा कृष्णाचे किंवा कृष्णांचे विचार तुमच्या मुखांसून लोकां कडेन पावपाक जाय. हो पॉडकास्ट आसतलो अर्द्या वराचो आसतलो. ह्या पॉडकास्टान तुमकां तुमचे विचार शेअर करपाक मेळटले. तुमच्या कामा बद्दल, तुमच्या फिल्डा बद्दल शेअर करपाक मेळटले. आतां तुमकां फक्त एकूच करपाक जाय. जाता तितल्या लोकांक ही मॅसेज पास करपाक जाय, की बेगींतल्या बेगीन चलाच आनी तुमचो पॉडकास्ट आमकां पळोवपाक जाय म्हणून. पॉडकास्टाक येवपा खातीर तुमी तुमचें नांव रजिस्टर करपाक शकता. आमी ह्या स्क्रिनीचेर ईमेल आयडी तशीच फोन नंबर प्रोवायड करतले. आतां आनी कसली वाट पळयतात? जाता तितल्या बेगिना हो रील त्या अशा जोडप्यांक धाडा, जी राधा कृष्णाच्या रुपान आमच्या पॉडकास्टान येतली. तुमच्या मुखार कृष्णाचे विचार तशेंच आपले विचार, आपल्या बिझनसा बद्दलचे विचार, आपल्या कामा बद्दलचे विचार तुमच्या मुखार दवरतली. देव बरें करूं. बेगीनच मेळया.